प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयच्या मिसाचो विशय असो हांव संवसाराक देवाचें मिसां. आनी हो विशय नियाळूंक आयच्या वाचपांचो आदार आमी घेवया. इंग्लीश भाशेन अशी एक म्हणणी आसा, गॉड रायट स्ट्रेट ऑन क्रुकड लायन्स. म्हणजे देव वांकडे वळींनी नीट बरयता. हाचो अर्थ कितें? भाव भयणांनो, आगोड परिस्थितींतल्यान वो मनशाच्या मनांत आटापूंक जायना तसल्या घडण्यां वरवीं देव जायते फावटी आपली येवजण आनी आपले मिसांव मनशाक उगडापें करता आनी संपूर्णायेक पावयता. आनी असलेंच वीज मीत आयच्या वाचपांनी आमी पळयलां. इतलेंच न्हय, तशेंच देव कसो मनशाक देव मिसांव फावो करता हेंय बी ह्या वाचपांतल्यान उगडापें जाता. भाव भयणांनो, आयच्या वाचपांनी दोग ओस्तोऱ्यांची खबर आमी आयकल्या. एक मानवाची पोतीन आनी दुसरी जाकारियासाची पोतीन एलिझाबेथ. दोगांयची परिस्थिती एक सारकी. तांकां दोगांयकूय भुरग्याचें देणें फावो जावंक नासलें. आनी जुदेव धर्मान असो समज आसलो, एके ओस्तोरेक भुरगें जल्मूंक ना जाल्यार तो लोक असो समजतालो की देवान तिका खास फावो केल्या. हें आमकां लेवी शास्त्राच्या पुस्तकांत वाचूंक मेळटा. भाव भयणांनो, ह्यो ओस्तोऱ्यो समाजान उणेपण आनी बेमान भोगताल्यो. आनी ह्याच खातीर आयच्या शुभ वर्तमानांत एलिझाबेथ अशें म्हणटा, हांवें मनशा मदें भोगलोलो बेमान म्हजे वेलो पयस देवान केलो. भाव भयणांनो, ह्यो बेमान ह्या तांच्या भावार्थाच्या जिविताक लागून हो बेमान देवान तांच्या जिवितांतलो पयस केलो. ह्या आगोड परिस्थितीन बरवसो नासलेली परिस्थितीन पळयात, देवान तांच्या कुसव्यान जिवीत उपसयलें. म्हणजे देवाचें देणें तांकां फावो केलें. मानवाचे पोतिनीक सॅमसनाचें देणें देवान फावो केलें, जाल्यार एलिझाबेथीक देवान जुआंव बावतिस्ताचें देणें फावो केलें. आनी देव दितली देणी सादी न्हय, देव दितली देणी व्हड. हेंच ह्या दोगूय पुतां वरवीं आमकां कळून येता. दोगूय देवान दिल्ले पूत सोडवणेच्या इतिहासान व्हड मनीस जावंक पावले. आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता, सॅमसनान फिलिस्तिनाच्या हातांतली इस्रायल पोरचेक निवारली. जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमान आमकां सांगता, जुआंव बावतिस्तान इस्रायलाचे संस्थीच्या लोकांक एक आपले शिकोवणे वरवीं एक पुर्ती पोरसां केली. भाव भयणांनो, जेन्ना देव मनशाक मिसांव दिता तेन्ना मनशाच्या जबाबाक देव रावता. आनी हो जबाब जण एकल्यान दिवंक जाय. जे मिसांव ह्या दोगूय पुतांच्या आवय बापाय वरवीं उगडापें जाल्लें, तें मिसांव ह्या दोगूय पुतांनी सॅमसनान आनी जुआंव बातिस्तान आपणायलें. दर एक देव दितलो मिसांव जावन आसा एक अप्रूप मिसांव, अ युनीक मिशन, जें जण एकल्यानूच आमच्यांनी तें मिसांव ह्या संवसारांत जिव येता. भाव भयणांनो, आमच्या मनान घडये असो प्रश्न येत, देवान काळा आदीं हें मिसांव लोकांक आपल्या मुणयारांक फावो केलें अशें न्हय. देव आयज लेगूत आमकां जण एकल्याक हें मिसांव दिता. जण एकलो आमी बावतीस घेतलोली, कोणाकूच देवान भायराय नासतना हें मिसांव दिलां. आनी मिसांव म्हणल्यार कितें हें शुभ वर्तमानांतल्यान आमकां कळून येता. मिसांव म्हणल्यार शुभ वर्तमान परगटूंक. मिसांव म्हणल्यार जेजूचें शीच पर जावंक करूंक. मिसांव म्हणल्यार जेजूचें गोवाय जावंक. भाव भयणांनो, आयच्या स्तोत्रांतलीं उतरां आमची जण एकल्याची उतरां जावंक जाय. म्हजी जीब सदांच तुजी स्तुती करीत आसा. सर्वेस्पराचें बोळ वाखाणीत वेतलो, तुजें सोड नाशिल्लें प्रमाणीकपण परगडटलो. देवा, म्हजे तोरणे पिरायेतावन तूं म्हाका शिकयतालाय. अजून पर्यान तुज्या ओचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसा. भाव भयणांनो, ह्या एक्सपोजिसावाचोय विशय आमी शुभ वर्तमानाचे परगटणार हेंच आमकां उगडास करता की जण एकल्याक आमकां मिसांव दिला. हेंच तें मिसांव जें जेजून शिसांक दिलें. हेंच तें मिसांव जें जेजू
फ्रांसीस शावेरान आपणावन आमचे गोंयांत आयलो आनी तें मिसांव फुडें व्हेलें. हेंच तें मिसांव जें जेजू जोण एकल्याक आमकां फावो करता. आमचो आदलो पाप सायब जुआंव पावलो दुसरो ताची उतरां अशीं: टू बी क्रिस्टियन मिन्स टू बी अ मिशनरी, टू बी एन एपोस्टल. It is not enough to discover Christ, but I must also bring others to him. भाव भयणानो, आयज कशें मिसांव हें जेजूचें आमी जियेतोल्या काय. दोन तरेनी आमच्यांनी तें जिव येता. पयली सुवातेर जेजूचें रूपकार जावन. भाव भयणानो, जरी तर आमी दुसऱ्यांक जेजूची ओळख दितले जाल्यार जेजूचो रूपकार पयले सुवातेर म्हज्या जिवितांतल्यान दिसून येवंक जाय. कोण एक बरोवपी असो म्हणटालो, You may be the only Jesus people may ever see. You may be the only Bible people may ever read. भाव भयणानो, ह्या खातीर जेजूचें जिवीत म्हजें आनी तुजें सोबेत दिसून येवंक जाय. आदल्या क्रिस्तांवांक पळोवन, पयल्या क्रिस्तांवांक पळोवन कितल्याच जाणांनी जेजूचो पाटलाव केलो. म्हज्या बऱ्या आनी भावार्थाच्या जिविता वरवीं हांवें जायत्यांक जेजूची ओळख दिवं येता. आमच्यान जोण एकल्यान अशें म्हणूं येता काय, जी उतरां बागेवन पावलून म्हटलीं ती: जियेता तो हांव न्हय, पूण क्रिस्त म्हजें सोबें जियेता. दुसरी वाट जी आमकां मिसांव जिवंक शिकयता ती म्हटल्यार ह्या संवसारान आड करूं जावन. टू बी अ सायन ऑफ कॉन्ट्रडिक्शन. भाव भयणानो, जेन्ना सिमावान जेजूक आपल्या हातांनी घेतलो तेन्ना ताणें अशें बाकीत करून म्हटलें: जेजू राष्ट्रांक एक आड कुरूप जातलो. आनी आड कुरूप जावप म्हणल्यार कितें? आड कुरूप जावप म्हणल्यार संवसाराची चाल सोडून सर्गीची चाल आपणावप. आनी सर्गीची चाल आपणावप म्हणल्यार कितें? सर्गीची चाल आपणावप म्हणल्यार शुभ वर्तमानाच्या शेगुणा प्रमाणें आमचें जिवीत जिवप. आनी हे शेगूण म्हटल्यार स्वताचो, सेवेचो आनी सादेपणाचो. भाव भयणानो, थोडी वर्सां फाटीं आमची दुसऱ्या धर्माची भाव भयणां क्रिस्ती मनशाक एक नमुनो, मॉडल कसो पळयताली. कित्याक दर एक क्रिस्ती मनीस वो जायते क्रिस्ती मनशां खरें स्वताचें जिवीत जियेतालीं आनी तांकां पळोवन आपुणूय स्वता जिवंक वावुरतालीं. आयज आमकां विचार करुया, खरें शुभ वर्तमानाचें शेगूण जावं स्वताचो, सेवेचो जावं सादेपणाचो आमच्या जिवितांत दिसून येता काय? ह्या मिसा भेटेन भाग घेता आसतना आमचें मिसांव आपणावंक आनी जिवंक आमकां जोण एकल्याक कोरपा आनी बोल दे म्हूण त्या जेजू लागीं मागुया. आमेन.